सध्या कोविडाक लागून सगळं धाकटे जी बिझनेसीस आसात चडशे सगळे बिझनेसीस बंद आसात. तुमचोय बिझनेस आसा न्ही सलूनाचो, सो कितें प्रॉब्लेम्स तुमकां फेस करचे पडटात? ऍक्च्युली सांगूंक गेल्यार हे कोविड जे जाला पळय तातूंत सगळ्यांकूच एफेक्ट जाला. आतां सगळ्यांक एफेक्ट जाला आनी गव्हर्मेंटान कितें केलां ताचे वयर आमचेर आनीक बर्डन घाला. आमचे हेअर कटिंग सलूनात आतां जेन्ना ते सर्क्युलर जो येयलो पळय दोन्ही कलेक्टरांनी तो सर्क्युलर घालो तेन्ना ताणें कितें सांगलें की दिस थिंग सलून अँड स्पाज टू बी क्लोज. आता सलून अँड स्पा जे म्हणले इट इज अ लेडीज सलून, कित्याक तांकां जो लायसन्स जो दिता न्ही म्युन्सिपालिटी इट इज कॉल्ड सलून अँड स्पा लायसन्स. आता तातूंत आमचे हेअर कटिंग सलून आहा पळय इट इज नॉट काउंटेड. आमचे हेअर कटिंग सलून जे आहा पळय जेंट्स हेअर कटिंग सलून दॅट इज द लायसन्स गिवन फॉर द जेंट्स हेअर कटिंग सलून. आता जेन्ना ही कॅटेगरी जेन्ना आहा सो आमचे आतां सलूनां बंद जावपाक जायना आसली, पूण तरी पूण आमच्या सलूनवाल्यांनी कित्याक चालू दवरलेले थोडे पुलीस येयले म्हणटा पुलिसांनी दांडे मारले म्हणाले बंद कर बंद कर बंद कर आनी ते सगळे बंद करूंक सोडले. आतां ओके बंद केले न्ही जाले गव्हर्मेंटाचे आमी आयकले. आतां तांणी पयलें सांगले 15 दीस मागीर म्हणाले 1 म्हयनो मागीर आनीक कितें आनी ते चालू उरलां. ते हे म्हणजे लॉकडावन बंद जायना चालू उरलां. तातूंत थोडे जे आहाय पळय व्हडली बिझनसां कितें आहाय पळय ती चालू आहाय. तांकां ते टायमींग दिला फ्रॉम 7 to 3 कितें टायमींग दिला त्या टायमाचेर ती चलताय. पूण आमचे असले बारीक बिझनेसमॅन लायक सलून ओनर्स गाडेकार आनी कोण कोण बारीक बिझनेसां करताय पळय तांकां कितें गव्हर्मेंटान तांकां कांयच सवलती दिवंक ना. तांकां म्हणल्यार कन्सेशन कित्याचेरच दिवंक ना. तांकां म्हणल्यार लायक लायसन्स फी मागीर टॅक्सीस कांय कमी करूंक ना. हा तशे आमी टॅक्सीस भरताय आनी टॅक्सीस म्हणल्यार बारीक ना. म्युन्सिपालिटीचे टॅक्सीस वाडयल्या पळय ते आमचे नाकांतन आमी भरताय इतले म्युन्सिपालिटीन टॅक्सीस वाडय. आतां कोविडाक लागून समज हे सगळे लफडे जाताय जाल्यार ऍटलिस्ट ते म्युन्सिपालिटीन आमचे टॅक्सीस स्लॅश करपाक जाय म्हणजे कॅन्सल करपाक जाय ऍटलिस्ट फॉर 1 year ऑर कितले पर्यंत ते कोविड चलता पळय तितले पर्यंत म्हणजे आमी ऍटलिस्ट ते तरी आमकां एक बेनिफीट मेळटलो. दुसरें हांव तुका दाखयता हे आमचे इलेक्ट्रिसिटी जे बील आहाय पळय ही इलेक्ट्रिसिटी बिलां इतली वाडोवन येयल्या आतां म्हणजे 2 म्हयन्याचे बील जाला 6,347 रुपीज. जेन्ना म्हणजे शॉप थिंगा बंद आहा RTI मागल्या आनी म्हाका कळटलें RTI पळय हातान मेळ्ळी जाल्यार कळटलें हे बील हे भशेन कितें करून जाल्या पळय ते. सो हे भशेन आतां पळय इलेक्ट्रिसिटी आमकां वाडोवन दिल्या म्हणजे सगळ्यांकूच वाडयल्या. टॅक्सीज आमचे आहाय पळय ते कॅन्सल करूं नये ते वाडलेले आहाय ते वाडलेल्याने आमकां भरूंक पडटाच. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन प्लीज हे आमी बारीक बिझनेसमॅन आहाय पळय तांकां ऍटलिस्ट तुमी कन्सेशन कितें कराय नाजाल्यार ऍटलिस्ट तुमी तांकां कॉम्पेन्सेशन कराय. कॉम्पेन्सेट कराय म्हणल्यार ऍटलिस्ट थोडे तरी पयशे दिया म्हयन्याक ऍटलिस्ट 5,000 या 7,000 ते भशेन दिया. आमी चड मागनय 5 ते 7,000 समज मेळ्ळे आमचें घर चलोवपाक जाता. सध्या कोविडाचो टायम आसा न्ही बिझनेस सगळे डावन आसा सो कितें तुमकां डिफिकल्टीज फेस जातात सध्या? Actually, because of this COVID situation, आमचे सगळे बिझनेस सारखे बंद झाले आहा. As everybody knows, shops and establishments are closed and we have absolutely no revenues coming in. But the kind of cost that we are facing in terms of rents, in terms of loan amount that we have to pay and in terms of the bills that we have to pay as far as electricity is concerned, other such bills and other such taxes like municipal tax and all, that has not been reduced. And this is something which is very important to be noted by every aspect of the government, with the municipality of the government and the electricity department. They should have been a little bit sensitive to the genuine demands or requirements of the people where we are actually suffering. It's not a secret. Everybody knows about it. So when everybody knows about it and you all are elected, whether you are councillors or MLAs or whatever you are in power, there should have been some sensitivity shown towards the people and some relief should have been given.
Now, in this particular case, we are also asking the municipal council to actually waive off some fees like trade license, house tax, reduction. These are genuine issues which cannot be wished away. These are issues which are faced by the common man, and in the city, everybody is not probably, I'm not too sure whether everybody is paying taxes, that they can take people under a tax net. But right now, they have to show some concern to the genuine demands of the trader community, which is absolutely suffering. And our request is to consider this, be sensitive, put it in a meeting, your council meeting, your cabinet meeting, and everywhere, and give some relief to the people. Otherwise, why do we elect people to the assembly, to the council? Why do we elect them? Or to the panchayats? Why do we elect them? We elect them so that you understand our problems and help us resolve, because that's why we are relying on you as elected men on the job. So it's my request to especially to the Margam Municipal Council and to all the councillors to please be sensitive to the issues of the people, and please give the relief as sought from you. The Chief Officer of the Margam Municipal Council has been very sympathetic. He's understood the case, but as we know, the council holds the power to pass the resolution and give the relief, and it's a request to the council to please understand the situation as it is and give due relief. It's a temporary relief we are asking. We are loyal taxpayers, and we are asking you to please be sensitive and extend your help. सध्या कोविडाचो काळ आसा न्ही, सो सध्या बिझनसय डावन जाल्लो आसा. तुमचो हॉटेल बिझनस चलता काय ना, आनी कितें प्रॉब्लेम तुमकां फेस करचे पडटा? सध्या आता हॉटेलाचो म्हणजे सध्या धंदो सगळ्यांचो थर्ड आसा, माझोच न्हू. मार्केटात पयलें मार्केट ओवरऑल पयलें सगळ्यात सध्या थर्ड आसा. आमकां आतां कितें कस्टमर येता पयलीं विचारता भितर बसा म्हटलें हांव ना म्हणटा, कित्याक भितर बसयलें फाल्यां आमकां फायन मारूंक शकता. गव्हर्मेंट भितर एलाव करना तुमी, ते तरी चालू करपाचें भितर लोकांक घेवपाक, कित्याक भायर उबे रावन जालो खावंक बीन हें जाता मातशें. आनी हितून आतां जाता कितें गिरायक ना, सद्याक म्हारगाय तर वाडत आसा. सिलिंडर आमचे आसा ते एनडी वाडले, ते आतां सद्या 1,600 पावले. तेवूय सद्या आतां वाडत आसा. एवरी मंथ 15-15 दिसान सुद्दां म्हणल्यार आतां एक 50-100 रुपया बीन अशें वाडटा. आतां परत वाडपाक आसता फाल्यां अशें आयकलां. सो गव्हर्मेंटान तुमकां खंय तरी कन्सेशन दिवपाक जाय, सवलत दिवपाक जाय अशें दिसता तुमकां? जायत आतां सद्या आमी आतां टॅक्स भरता, ट्रेड लायसन्स, सॅनिटरी आमचे जे सॅवरेजीचे वयता पयशे, ते तितून आमकां कांयच मेळना. वर्स आमकां 3,600 सुमार भरचे पडटा. टॅक्स सगळें चालू आसा, म्हणजे लायटी बील आसा, नळाची बील आसा. हे आमकां सदांच हॉटेलांक बीन म्हणटकीर तुगेले हे मायज आसा, तेंगे युनीट मायज आसता रे. ते तरी कितें तरी आमकां खंय तरी टॅक्सा वाटेन तरी कमी करूंक जाय सरकारान. एक तर आमकां ट्रेड लायसन्स सॅवरेजीचो तरी कमी जाय, कित्याक सद्याक कस्टमर गिरायकूच ना. ह्या कचरो आसतलो खंयचो, तो तर आमकां म्हयन्या भरपाकूच जाय. पळय, बिझनसाक आमकां सगळ्यांक इफेक्ट जाल्लो आसा. सगळ्या बाबतींत आमकां इफेक्ट जाला. फर्स्ट ऑफ ऑल हाफ डे चालू आसा सध्या. लास्ट मंथ आमकां लास्ट मंथ मे मंथ फूल टायम लॉकडावन आशिल्लें. आतां दीस मंथ ऑलमोस्ट हाफ डे चालू उरता. आमचे एक्सपेन्सीस जो तेच उरल्या इन टर्म्स ऑफ टॅक्सीस, सॅलरीज. पूण आमकां बिझनस ना, हाफ सुद्दां ना बिझनस. आमचे एक्सपेन्सीस एक जाले. इवन टॅक्सीस मेन इम्पॉर्टंट लागता आमकां. डिफरंट टायप ऑफ टॅक्सीस लागता. म्युनिसिपल टॅक्साचेर पावता आमी तेचेर. म्युनिसिपालिटीन आमकां कितें तरी कन्सेशन दिवपाक जाय. आमी रिक्वेस्ट केल्लो आहा की 50% आमकां कन्सेशन दिवचें म्हणून ऑन द टॅक्सी दॅट वी हॅव टू पे. दॅट इज इन टर्म्स ऑफ ट्रेड लायसन्स, हाऊस टॅक्स. ते गार्बेज टॅक्स हे म्हणटा आमी, हे आमकां शॉप ओनराक सारकें इनजस्टीस आसा. दॅट इज इनजस्टीस इन टर्म्स ऑफ आमची गार्बेज टायम टू टायम कलेक्ट जायना. सेकंडली, मारगांव म्युनिसिपालिटीन दो वी आर पेईंग 150 एंड हाऊस होल्ड्स आर पेईंग 50, आमकां फक्त 2 दीस दवरल्या compared to the daily collection of households. आमकां 150 per month बोला. Collection 2 times. Shop owners do not generate any other type of garbage except dry garbage. पूण ते व्हरपा इतली नाटकां करता आमचे कडेन. We can't deal with these people because ते बेश्टे व्हरपा येता भाडें. So municipality has to look into these matters. They have to find a solution to this, and the taxes have to be adjusted or reduced this year. And 50% is our request. आमचो आतां स्पोर्ट्साचो बिझनस. स्पोर्ट्सान कितें आसा, आतां एक्टिविटीज म्हणल्यार सगळे बंद आसतात.
सो कांयच एक्टिविटी आसना जाल्यार स्पोर्ट्स बिजनस चलतलो कसो. तितून सुद्दां आतां लॉकडावन जालो, बिजनस ना, सामका आमचो खर्च घरा कडलो अशें लायटी बील येता, लायटीचो बिलूय भरपा पडटा, बंद आसून सुद्दां भरपा पडटा. तशेंच नळाचे उदकाचे बील असतात ते सुद्दां बील आतां वाडून येता. सो ते सुद्दां आमकां कन्सेशन मेळपा जाय, कित्याक यूज करनासतना सुद्दां इतलेच बील येता आनी धाडटा सुद्दां. सो तितून सुद्दां आमी तरी पूण भरतात, तितून आमकां कांय रिलीफ मेळना. आतां पळय टेलिफोन बील हालीं 1 म्हयनो टोटल लॉकडावन आशिल्लो, तरी पूण मॅसेजीस येता आमकां की बाबा तुमचो टेलिफोन बील कितलें जाला, तुमकां इतलें भरपा जाय. तरी पूण आमी भरले, भरना जाल्यार डिस्कनेक्ट. आतां अशें कशें चलतलें? एक तर लॉकडावन, बिजनस ना, कांयच ना. सो कशें आमकां हें जातलें? आमकां कितें तरी रिलीफ मेळपा जाय, आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें तरी हेल्प मेळपा जाय. तर आमी बिजनस करूनच हें करतात. तर त्या भाशेन आमकांय सुद्दां तेंचो हेल्प मेळपा जाय, तर आमी सुद्दां बरे उरतले. ह्या हितून लॉकडावनान खूबच इफेक्ट जाला आनी अशेंच कंटिन्यू उरले जाल्यार आमकां कितें करतले? आमी इल्लें रेंटेड शॉप हें रेंट भरपा पडटा, सगळें पळोवपा पडटा. सो त्या भाशेन आमकांय कितें तरी गव्हर्मेंटान हेल्प करपा जाय.